बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गीन सोशीवर वचचे आमच्या बापा थंय सदांच एकवटलेली जिणी आमची जावच्याक दिसपडते ह्या भोव पवित्र साक्रामेंताच्या आराधनांत आमी वांटेली जाता. आज परत तो अवकाश देवान आमकां दिला तर ताचे समोर दिवया आनी आमी येवया. बोळ दितले आमच्या सुमयाक आमचे मध्ये स्वागत करिया. गावन गीत दैविक मधुर गीतेಗಳು बुकांतावन गीत संख्या F11 पेज 100 आराधना नमना. आराधना नमना आराधना नमना आराध्यगे अभिजातगे आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना आराध्यगे अभिजातगे आराधना नमना आराधना नमना. करुणा सागर नीनागी है आ करुणೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿ है. करुणा सागर नीनागी है आ करुणೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿ है. ओ देवा गुरुदेवा ओ देवा गुरुदेवा नमन नमन गुरु निनगे नमन नमन गुरु निनगे आराधना नमना आराधना नमना आराध्यगे अभिजातगे आराधना नमना आराधना नमना. महिमा दीप्तियु नीनागी है आ दीप्तिಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ. महिमा दीप्तियು ನೀನಾಗಿ है ಆ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ. ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ ओ देवा प्रभु देवा नमन नमन प्रभु निनगे नमन नमन प्रभु निनगे आराधना नमना आराधना नमना आराध्यगे अभिजातगे आराधना नमना आराधना नमना. हल्लेलुया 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 हल्लेलुया
Alleluia, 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 Alleluia. तुझ्या कृपेनं आमची जनी पवित्र करून तू एक अवकाश आमकां तुवें दिलाय. हालेलुया, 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 हालेलुया. सदांच आमचे थंय कणवळाय दाखोवन बापा थंय एकवटलेली जिणी जियोन सदांच त्या बापाक घाल जाल्ल्या जेजू तुका देवाचो पूत म्हूण स्वीकार करूंक आपोवणें दिलेल्या आनी हर एक रितीन तुवें चमकलेल्या वाटेन आमची ही क्रिस्ती भावार्थी जिणी चमकोंक अवकाश दिलेल्या मोगाळा जेजू तुका आमी अर्गां दिता. ह्या सकाळीच्या वक्ता सगळ्या म्हज्या काळजान तुजी स्तुती हांव गाता. तुज्या मोगान बरोवन जिवंचो वर्तो अवकाश तुवें म्हाका दिलाय. कीर्तनकाराची उतरां कीर्तन 119 119 verses 1 and 2. जांची चाल निर्दोष जी सर्वेश्वराच्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे चलतात ती खरेंच भागी. जी ताची शिकवण पाळतात आनी सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती खरेंच भागी. पैसुम्या कीर्तनकाराची ही उतरां घेवन तुवें आमकां दिलेलें धर्मशास्त्र हर एक जिविताचे शेगूण सर्गेच्या राज्याची मौल्यां पवित्र पुस्तकांत बरयलेलें हर एक उतर मानून घेवन हे म्हजें जिवीत त्या प्रमाणे बांदून हाडूंक तूं म्हाका आपयताय. आनी तसलें जिवीत हांव जियोंक प्रयत्न करता आसतना हांव खरोच भागी. विशेष रितीन तुज्या कृपेन बदललो व्यक्ती जाता म्हणलें तूं प्रगट करताय. आज ह्या सकाळीच्या वक्ता दिमयांनी पडोवन तुजें आराधन करता आसतना दिसपडत्या म्हज्या जिविताच्या सालींत खऱ्या काळजान तुका सोदता आसतना तुजे थंय लाभचो संतोष म्हाका लाभता म्हणलें तूं त्या कीर्तनकाराच्या उतरांनी स्पश्ट करताय. हर एका रितीनी तुका आशेवन लालेवन जियोवचें तें भाग म्हाका तुवें दिलां सोम्या. विशेष कृपेन म्हजे जिणयेंत चाल जिणये दिशा तुजेर केंद्रीत करून जियोंक आपयलाय. तुका जावं वर्ग आनी होगळाप. तुजो तो कळमेत नातलेलो मोग म्हजी जिणी बेसांवांनी भरलेली जावन जियोंक अवकाश करून दिता. धर्मदूताची कृत्या अध्याय 6 वाक्य 8 ते 15. Acts of the Apostles chapter 6 verses 8 to 15. सा स्तेफानाचें समर्पण वर्णिता. मोगाळा सोम्या देवाच्या कृपेन आनी सक्तेन तो बदलो सर्गीच्या राज्याची बरी खबर परगटूंक ताका विंचलेलें ते निजाकी रितीन आपल्या चाल समकणेन सारकें आनी सार्थक करून ताणें दाखयलें.
संवसारी तर्क, हर एक संवाद, हर एक ताचे विरोध आसले उलोवणे, संभाषण, ताचे मिसांव जें कितें तुवें ताका दिल्लें देसवाट करच्याक केल्ली फितुरी, हर एक वायट मांडणी खंयचेय लेखाक धरिनासतना आपलें जिवीत सोमया खातीर समर्पिलां. तें जिवंतपण आनी ती सर्गीच्या राज्याची बरी खबर हांव परगडतलो, म्हजी जिणी त्या खातीर समर्पितलो म्हणलें. वर्तें समर्पणाचें जिवीत तो जियेलो. कश्ट, दग्ध, हर एक रितीच्यो अडखळी कांयच ताका बाधक करूंक शकल्यो नात. पवित्र आत्म्याच्या प्रेरण तो बरोवन ताचें मिसांव करूंक तयार जालो आसता. तुवें तो व्हरतो आशिर्वाद ताचेर वतलोय सोमया. आनी त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आपल्या जिणयेंत हर एक रितीन आपणाक दिल्लें मिसांव हांव संपूर्ण रितीन करतलो म्हणलें चिंताप आनी निर्धार ताणें आपल्या जिवितांत घेतलो. मोगळ्या सोमया, आज ताजें समर्पण हांव नियाळटा आसतना हर एक रितीन सर्गींच्या त्या वैभवांत एकवटलेली जिणी जियेल्ल्या स्तेफाना बरी म्हज्या जिणयेंत क्रिस्ती बावार्थी जावन जियोनचें वर्तें भाग तुवें म्हाका दिलाय. तुज्या मोगान बरोवन तुजो सांगात आपणावन ही जिणी पवित्र करूंक जायते अवकाश तुवें दिल्याय. स्तेफाना बरी म्हज्या जिवितांत तें समर्पण सदांच उखल धरूंक, जी चाल समकण म्हज्या जिवितांत हांवें जियेचय ती तुका मानता तसली जावन बांदून हाडूंक तूं म्हाका अवकाश दिताय. तुजो सांगात दिताय, म्हजे संगी तूं रावताय. जाल्यार ही सबार पावटी त्या स्तेफाना बरी म्हज्या जिणयेंत पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरोवन भावार्थी जिणी जियोंक हांव सुकतां सोमया. त्या खातीर जुवांच्या वांजेलांत 6व्या अध्यायांत वाक्य 22 तावन 29 John chapter 6 verses 22 to 29 हातूंत तूं लोक तुका सोदून येवचे, लोकान तुजो पाटलाव करचे, लोकान अत्रेगान तुका भेटोवंक येवचे तूं वर्णीत आसतना तांच्या जिवितांत आशिल्लो नीज इरादो तूं मुखार दवरताय. तुमी दादोशी मापान उंडे केले देखून म्हजो पाटलाव करनायल्यात. सासनाक बाळटा तसल्या खाणा खातीर तुमी वावरा. मनशा पुताक तुमच्या खऱ्या काळजान स्विकार करून ती तुमची जिणी भावार्थान जियेया म्हणल्या पोवणे थंयसर तुवें लोकांक दिलें. पयसुमी आज म्हजी जिणी हांव जियेता आसतना केवल म्हज्या क्रिस्ती बावार्थी जिणयेंत म्हज्या जिविताचो फायदो हांव सोदतांगी वा म्हज्या जिवितांत तुका आपणायलेलें, तुका दायज करून म्हज्या जिवितांत घेतलेलें वर्तें भाग महत्वाचें भागी म्हणलें समजून घेवन हांव म्हजी जिणी जियोंक पावतांगी म्हणलें चिंताप हांव वाटयतां सोमया. वैवडात रेगान आयलेल्या त्या लोकांक दिल्ल्या पोवणे
आज म्हजे मुखार हितून दवरताय. पूण सोम्या सबार पावटी म्हज्या मनशासगत कायन ह्या म्हज्या जिणेंत तुजो मोग करूंक, तुवें म्हज्या जिवितांत दाखयलो लोकांत हुस्को उखल धरूंक, तुवें म्हजे खातीर समर्पिल्लें ते जिविताचें समर्पण त्याग सॅक्रिफीस खरी एक रितीन मानून घेवन ताका सरी जाल्ली क्रिस्तांव जिणी म्हाका जियोंक करपा दी. खरी एक रितीन सांस्तेफानाच्या जिवितांत सबार लोकांनी घुटमोळ केली. ताचे विरोध फुडाऱ्यांक मुखेल्यांक फट फिर्याद दिवंक चाळ वयलें. आपणाच्या जिवितांतले स्वार्थी चिंतना लोकां मुखार दवरून आपणाचो फायदो जोडच्यांत स्तेफान एक अडखळ म्हणलें तांकां भोगलें. त्या खातीर जिणी बदलूंच्या बदलाक स्तेफानाकच नांच करूंक ताणें चिंतलें. मोगाळ सोम्या ही म्हजी संवसारी जिणी जियेता आसतना भावार्थाक वेंगल्ली जिणी जियोंक म्हाका आशा आसा. सतानितीची जिणी जियोंक म्हाका आशा आसा. भावार्थांत हर एक कश्टा दगदा पिडेशिरे मदें तुका विश्वासी रावची आशा आनी यत्रेक म्हज्या काळजांत आसा. पूण संवसारी आशा अभिलाशा म्हजी जिणी त्या कुशीक वडतात. म्हज्या जिणयेंत संवसारी संगतींक मेतेर जाल्लें निरासपण, बेजाराय, ना खोशी, ना समाधान, मोसोर, हगे, राग, द्वेष सगळें म्हाका थंयसर संतोष आसा. थंयसर हांव जिखतां. थंयसर हांव म्हज्या जिविताची यशस्वी जोडटां म्हणलें चिंता पाठोवन जियोंक अवकाश दितात. मोगळ्या सोम्या आज ह्या दान करता आसतना विशेश रितीन तुका काल जावन तुज्या आदारान तुका समर्पीत करून म्हजी जिणी जियोंक म्हाका कृपा दी. तुवें म्हजो मोग केलाय देखून तुका हांव वर्गां दिता आनी म्हज्या जिणयेचें समर्पण ह्या गितां मुखांतर करता. दैविक मधुर गीतेಗಳು ಬುಕ್ಕಾಂತ ಅವನು ಗೀತ ಸಂಕೋಜಿ 28 ಪೇಜ್ 115. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಯೇಸುವೇ ಜೀವದಾತನೇ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ.
ನನ್ನನ್ನು ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ. ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರೆಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆದಾಗ ಯಾರೂ ಕಾಣದೆ ಅಳುವಾಗ ನಿನ್ನಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರದಿಂದ, ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆದಾಗ ಯಾರೂ ಕಾಣದೆ ಅಳುವಾಗ ನಿನ್ನಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರದಿಂದ ಸ್ಪರ್ಶವ ನೀಡಿದೆ, ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿದೆ, ಹೊಸ ದಾರಿಯ ತೋರಿದೆ. ಸ್ಪರ್ಶವ ನೀಡಿದೆ, ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿದೆ, ಹೊಸ ದಾರಿಯ ತೋರಿದೆ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಯೇಸುವೇ ಜೀವದಾತನೇ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ स्नेहित आमच्यो गरजो आनी ते सवा सॅक्रामेंटांतल्या जेजू मुखार हांवें दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गांदितात 60th बर्थडे मोनिका कोलासो, 18th बर्थडे शानन सामुएल डिसोजा हंगलूर, 75th बर्थडे लिली सिक्वेरा किन्निगोळी, 19th बर्थडे लियाना डिमेल्लो. जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गांदिता मोनिका कोलासो, देवाकर गांदिता हेलेन साल्डाना तिच्या 80th बर्थडे संदर्भी. देवाकर गांदिता वलेरियन लुईस कुर्ला मुंबई, साशा मिनेर्जस बँड्रा टाउन. जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गांदिता प्रज्वल जॉयल मोंतेरो सुरतकल टाउन. तशेंच काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाकर गांदिता 23rd वेडिंग एनिवर्सरी फ्रँकी एंड ज्योती कार्डोजा पलाडका. काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाकर गांदिता पॅट्रिक आनी शांती कार्लो बंटवाड. देवाकर गांदिता कॉर्नेल तेरेसा डिसोजा. तशेंच जिवितांत सबार आशिर्वादां सोटलेलीं आसात आनी त्या खातीर आमची भाव भयणी देवाकर गांदितात. देवाकर गांदिता स्टेल्ला साल्डाना गुरपूर कैकांबा. देवाकर गांदिता विन्स्टन डिसोसा मुल्की. देवाकर गांदिता शालिनी वॉल्टर डिसोसा मुल्की. देवाकर गांदिता बऱ्या भलायकी पसोत
आणि एक बैल्या गांवांत काम मेळिल्ल्या पासत सुनीता डिसोजा. देवाकर गांदिता सर्व आशिर्वादां पासत विन्सेंट आनी कुटुंब. देवाकर गांदिता वॉल्टर शालिनी सिक्वेरा आनी कुटुंब किन्नी गोळी. सर्व बेसांवां पासत देवाकर गांदिता प्रेमा ज्योती बेन्नीस. देवाकर गांदिता सर्व आशिर्वादां पासत डेझी जॉन मतायस. मोरयेमायेच्या मानाक सर्व आशिर्वादां पासत आनी हरियेक इरादे संपूर्ण केलेल्या पासत देवाकर गांदिता जस्सी गिलबर्ट पिंटो. तशेंच जिवितांत देवाचो आधार गरजेचो म्हूण समजून घेवन सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपली गरज उसारता. भुरग्याचें देणें लाभचें पासत एलिटा आनी एलन मुंबयतावन. पावस येनासतना पवित्र कुंभगाराचें फंक्शन बऱ्या रितीन जावचें पासत लॅक्सिन डिसोजा. आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत लाविना फेर्नांडीस होन्नावर. आपल्या कुटुंबाच्या इराद्या पासत ऑल्विन आनी क्लिंटन रस्किन मुलुंड. सान जोसेफ चर्च हाचें बिल्डिंगाचें काम गोरेगांव. ताचें परमिशन आनी हर एक संगती बऱ्यान जावचें पासत देवाचो आदार मागता कॅथरीन आल्मेडा. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून सस्नीक दायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यांत तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. सोल्स इन पर्गेटरी बाय क्लारा फेर्नांडीस उद्यावर. सोल ऑफ क्रिस्टोफर डिक्रूज बेलमन. सोल ऑफ एंजेलिना फुर्टाडो बदलापूर. सोल ऑफ राशेल विल्मा लोबो. सोल ऑफ आलिस सिक्वेरा. सोल ऑफ रिचर्ड अल्वारिस मोक्का. सोल ऑफ मेरी रस्किना. मंथ्स माइंड मास फॉर द सोल ऑफ जोसेफिन गोम्स. सोल्स इन पर्गेटरी बाय सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट. ह्या आमच्या भाऊ भयणींक ससनाचो विशय आमी मागता आसतना आमचें जिवीत मंदरून वेता. देवाचो आदार आमच्या जिविताक गरजेचो म्हणलें समजून घेवन दिंब्यांनी पडोवन सक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद आमी घेवया. म्हजें नांव पेडणेकटा. हांव किनीकोडी फिरगजेचें. हांव हांगा रितीर करूंक म्हाका एक अवकाश मेळिल्ल्याक देवाकर गांदिता 1 वर्स जालें हांव हांगा येवन. लास्ट डिसेंबरांत आयिल्लें. आतां डिसेंबरांत परतून आयलें. ह्या अवकाशा खातीर हांव राखून रावल्लें. आनी हांगासर आयिल्ल्या उपरांत म्हाका मस्त समाधान मेळ्ळां. आनी घरांत कितें म्हाका इल्ली सोंसणीकाय उणी. ताप करून फाटीं उलोवचें आनी आमी घरांत 2 जाणां आसा जाल्यार 2 तरांची मनशां आमी. एकल्या घाले एकल्याक बैल आवडटा ना एकल्याक उडी आवडटा अशें म्हणून म्हणल्या बरी. देखून ताचें म्हाका समज जायना म्हाका ताचें समज जायना अशें आमकां तशें निशें जाता. पूण हांवें वगैरे रावचें पडटा. देखून आतां म्हाका कितेंय अशें जाताना म्हज्या चेडक्यान म्हाका सांगलें मम्मी डॅडी उलयतना तूं भितर आसल्यार भायर वच आनी तो भायर आसतना उलयल्यार तूं भितर वच अशें म्हणून सांगलें. आनी जायत वता अशें म्हणलें. पण 6 म्हयन्यान हांव तशेंच घर नासा. आतां ह्या फावटी तो आयला आनी हांवें ताच्या कडेन सांगलें फ्रेंड्स म्हणल्यार बरी हांव इल्लें घर नासा. थोडे फावटी चुकता देखून तर कांय कशी जाल्या. आतां हांव हांगा आयल्या उपरांत कशें आमी घश्ट किरकिरी या कितें जाताना कशें आमी धैर्यान सोंसून बरें अशें म्हणलें. म्हाका एक रिच्यूअल करूंक एक बॉल मेळ्ळें. ताचे उपरांत हांगा देवाचेर बरोबर दवरचें आनी बरोबर दवरल्यार आमकां मस्त बरेंपण जाता म्हणून म्हाका कळ्ळें. कळीत आसलें जाल्यार आमकां पावर तो पावनातलो आनी हांगाची रेतीर बरी जाता. आनीक कांय काम ना. जेवचें खावचें पियोवचें आनी हांगा येवन बसचें आनी कुटुंबा खातीर मागचें असलो संदर्भ असलो अवकाश आमकां आनीकय फावो जावं दी म्हणून हांवें मागचें. आनी जायत्या जाणांक हांगाची खबर सांगून आमकांय देव तांकां हांगा येवंक फाव करूं दी म्हूण मागता. आनीक म्हाका एक
फाटीचे दूख आसा सुमार वर्सां जावन आनीक दुसरे शुगर आनी पुरो आसा जाल्यार हांगा म्हाका बसोंक वयता कशें जाता पडना म्हणून हांवें पाद्रबा कडेन सांगलें म्हाका बसोंक जायना अशें म्हणून देखून तुका हांगा कटलें आसा तुका जाय जाल्यार थळ्या वचून बस आनीक जाय जाल्यार थळ्या हांगा येवन बस अशें म्हणून म्हळें आनी हांव तिसरे फावटी येवचें आनी हांव बेल्ट हाडून आयल्यां गरज पडत म्हणून आनी फाटीचें दुखीचें वखदांय हाडून आयल्यां पूण हांवें ती आपडूनात ती बॅगां दिता आसात देखून देवाक हांव अर्गां दितां आनीक म्हाका बेल्ट बांदिचें म्हणून डॉक्टरान सांगिल्लें आनी म्हाका बेल्ट बांदिनासतना चलोवंक जायना तिल्लें देखून एक दीस सदां मिसाक येताना हांवें जेजू म्हाका मिसा वचूंक अशें आसा पूण चलोवंक जायना त्या देखून हें म्हजें बेल्ट तूं बंद करशी बांदचें बेल्ट बंद करशी जाल्यार हांव साक्ष दिवंक दिता अशें म्हणून सांगलें तशें हांव तें बेल्ट काल हांवें येताना हांगा सोदल्यार म्हाका मेळ्ळें ना देखून हांव बेल्ट आतां तें बेल्ट बांदिना मस्त हांवें उणें केलां देखून अर्गां दितां मागीर आनी एक साक्ष म्हणून सांगल्यार हांव म्हाका इल्लीशी घाली सांगल्यार म्हज्या मतीक लागचें बेगीन आनी म्हाका विरार जावचें बेगीन अशें हांव एक दीस सकाळीं कोविडेच्या टायमार मांद्रेर बसून अशें टिवीचेर मीस येता तें पळोवन आसलें ते दाडा हांव मुक्तीपणान मागतलें ते दाडा येन्स जेजूचें पिक्चर आतां काडल्यार हांगा धवो आसा पूण आमच्या त्या टिवीर येताना ताचें बॅक आसा न्ही पडदो तो म्हाका तातूंत जेजू तांबडो दिसता तेंच तोंड एकच फावटी येते व्हडलें टिवी कितें आसा हाचेर इल्ली व्हड आसा टिवी तें राप करना हांगा आयलें मुखार आयलें आनी म्हाका एक घडी म्हाका भियान जिवनां खालें जालें न्ही म्हणून आनी सेकंडा भितर मायाक जालें म्हाका एक फावटी बेन दिसलें ताच्या मागीर म्हाका संतोश जालो एक देवान म्हजें तें आपलें तोंड हांव तुज्या संगत आसा म्हूण दाखयलें म्हूण म्हाका बगलें आनी कितें म्हूण सांगल्यार वत सक्रामेंत आमी पळयतना तो एक आमकां दिसता आनी आमी सत मानता हो जेजू म्हणून पूण एक दीस कितें जालें म्हळ्यार हांगा एक दोळ्यांचें एक आसप्यो आनीक नाकाचें रूप म्हाका दिसलें आनीक हो देवान म्हाका हांव आसा म्हणून दाखयलें अशें म्हणून म्हाका बगलें पूण दुसऱ्या दिसाय म्हाका तशेंच जालें. म्हजें नांव एलिजा सिक्वेरा हांव बॉम्बे रावतां मुलूण म्हाका थंय भुरग्यांत असो मलगडो भुरगो देवान आपोवन व्हेला म्हजो भुरगो काजर जावन US आसा आनी म्हजे सांगात आसा एक म्हजी नात आसा तें नात म्हजें 1 वर्स भायर शिकोवंक गेलें म्हाका मस्त कळना जातालें पूण बरें घर शिकोवन फाटीं आयलें आनी आतां एक काम मेळ्ळां ताका बरें घर काम करता हांगा म्हाका रित्रेक मस्त बरेंपण जालां मस्त समाधान जालां आनी म्हाका मस्त धैर्य आयलां की हांव बुजवण आयलां पूण म्हज्या भुरग्यांक सांगता समाधानान जियेतालें म्हाका मस्त राग येता म्हज्या भुरग्यांक मस्त इरारे करता पूण ती समाधान म्हाका सांबाळटात म्हजी नात म्हाका मस्त मोग करता आनी तें म्हाका आनी हांव मागता म्हज्या नातीन म्हज्या धुवेन एक हांगा येवन 2-3 दिसांची पण रिट्रीट करूंक हांव जेजू कडेन मागता आनी धन्या जेजूक हांव काळजांत दोन अर्गां दिता वाकाणता तुका हालेलुया हालेलुया अर्गां जेजू जेजू महिमा जेजू. Year 32. संतस्फरीत काळसा मंदिरान जमल्या कीर्तनांनी सोम्या तुजी स्तुती गाता कलतेपणी धन्या प्रणाम अर्पिता तुझे कृपेन भर मन परता तुझ
आमी आज ओपून दिता भक्तीन उर्बेन तुका आराधन करता सर्वेच परा आमचेर घाल तुजे बेसांव बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुमय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो विशेष रितीन हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक कमी संगता जमल्या वाजता सांस्तेफानाच्या जिविताचें समर्पण ताची जिविताची साल चमकण आमच्या जिवितांत स्वीकार करूंक आनी जेजू दाखयलेल्या वाटेन चमकोन त्या मनशा पुताची जिणी आमच्या जिविताक अदीक महत्वाची आनी त्या जिविताक आदारीत जावन भगवंतपणाची जिणी जियोंक आसा म्हणलें आयची वाचपां आमकां स्पश्ट करतात देखून सबार पावटी ह्या भगवंतपणाच्या जिवितांत येवशीन मेटान तेंकूंक विसरलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया देवा मुखार कलतें जावया आनी हें मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकांच आयतीं कर म्हूण देवा कडेन आमी विनंती करया सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत भगवंत सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों आमेन सुमिया काकृत सुमिया काकृत क्रिस्ता काकृत क्रिस्ता काकृत सुमिया काकृत सुमिया काकृत प्रार्थुया देवा आमच्या सर्गींच्या बापा वाट चुकलेल्यांक तुज्या सताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडताय आमच्या जिणयेचे चालीन क्रिस्ती बावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो बावार्थ तीर करता तें धरूंक आमकां कृपा दी आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वचप तवळ स्तेफान देवाचे कृपेन आनी सक्तेन बरोवन लोकां मदें व्हड व्हड आश्चर्यां आनी कुणां दाखोवंक लागलो अशें आसता मुक्त जाल्ले सिनागोगाचे सभेचे थोडे जण मुखार येवन स्तेफाना लागीं तर्काक रावले हे सिरेनच्या अलेक्झांद्रियाच्या सिलिसियाच्या आनी आसियाच्या जुदेव समाजांतले पूण स्तेफानाचे जन्मये आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तो उलयतालो त्या उतरां विरोध वादविवाद चलोवंक तांचे निमती जालें ना तवळ तांणी थोड्या मनशांक फुसलावन तांकां अशें म्हणूंक शिकोवन दिलें तो मोइजेचेर आनी देवाचेर निंदा उलयतालो तें आमीच आयकलां अशें लोकांक मालगाड्यांक आनी शास्त्र्यांक तांणी सळवायलें हांणी सक्तांनी सांगाता मेळोवन स्तेफानाक धरलो आनी सानेत्रीन सभे उजीर व्हेलो उपरांत फोटसाक्षी तयार कर तांचे करना अशें सांगयलें हो मनीस केदाळाय आमच्या पवित्र देवाळाचे आनी नियमशास्त्राचे विरोध उलोवन आसा नजरेचो जेजू हे देवाळ मोडतलो आनी मोइजेन आमकां दिल्ल्यो रिती रिवाज्यो बदलतलो म्हूण ताणें सांगलेलें आमीच खुद आयकलां तवळ निती सभेर बसून आसलेले समेस्त स्तेफानाक पळोवंक पडले ताचे मुखामोळ
एक देवदूताच्या मुखाबळावरी तांकां दिसलें. देवाचे उतार हे देवाचे ओडोपकार. श्लोक. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळतात ती भगी. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळतात ती भगी. रायकुवार बसून म्हजे विरोध गुटमळ करतात, तरी हांव तुजो सेवाक तुज्यो आजना निहाळीत रावतलो, कित्याक तुज्यो आजना म्हजो संतोष, त्योच म्हजे सलाहेदार. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळतात ती भगी. म्हजी फाटली जिणी तुका उगडदस, तुवें म्हाका जाप दिली. तुजे उपादेश तूं म्हाका शिकय. तुजे कायदे कशे पाळचे ते म्हाका दाखय. तेन्ना तुजी अद्भुतां हांव नियाळतलो. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळतात ती भगी. फुटकिऱ्या वाटे वयलो म्हाका पयस कर. तुज्या धर्मशास्त्राची समजोनी उपकार कर म्हाका दी. विश्वासीपणाची वाट हांवें विंचून काडल्या. तुजी विधी नियमां म्हज्या दोळ्यां मुखार हांवें दवरल्या. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळतात ती भगी. हालेलुया, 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 हालेलुया. हुंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सवे असो. जोगांव प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. दुसऱ्या दिसा जमलेलो लोक सरोवराचे पेले तडीरच रावून आसलो. आदल्या दिसा थंय आसली एकच दोण आनी ती तांणी पळयल्ली. जेजू आपल्या शिसां सांगाता मचव्यार सोडोंक नातल्लो जाल्ल्यान शीस आपणा इतल्याकच उतरोन गेल्यात चावयेत म्हूण लोक चिंतालो. तिबेरिया तावन भायर सरन आयिल्ल्यो दोणी तडीक येवंक लागल्यो. सोमयान अर्गां दितच लोकान उंडे केल्ले ती सुवात लागसारच आसली. जेजू जावं ताचे शीस जावं थंय नातल्लें तें पळोवन लोकूच दोणीर चडलो आनी जेजूक सोदीत कफरनावाक आयलो. जेजू लोकांक सरोवराचे पेले तडीर मेळ्ळो तेन्ना ते ताचे लागीं म्हणाले, मेस्रे तूं हांगा केदाळ आयलोय? जेजून जाप दिली, सतच हांव तुमकां सांगतां, म्हाका तुमी सोदतात, तुमी खुणां देखल्यो देखून न्हय, बगार दादोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे केले देखून. नास जाता तसल्या काणा खातीर तुमी वावुरचे न्हय, बगार वावुरा तुमी सासणीक जिणयेक बाळटा तसल्या खाणा खातीर. हें खाण मनशापूत तुमकां दितलो, कित्याक देवा बापान ताचेर आपली अधिकाराची मोर घाल्या. तवड तांणी जेजू लागीं विचारलें, देवाक मानवतात तसल्यो करण्यो आदारूंक आमी कितें करीजे? जेजून तांकां जाप दिली, देवान धाडलेल्याक तुमी सतमानिजे, हीच ताका मानता ती करणी. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जिवंत क्रिस्त थंय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आमी आयकलेलीं दोनी वाचपां विशेष रितीन आमच्या जिवितांत भोवाडटी जिविताची चाल आपणावच्याक प्रेरीत करतात. सा स्तेफानाची जिणी आनी ताचें समर्पण आज पवित्र सभा आमचे मुखार दवरन ताच्या समर्पणांत कशें तो संवसारी संगतीक संवसारी आशा अभिलाशांक भुलानासतना हेरांच्या हर एक वायट मांडणेक वा ताचे विरोध केल्ल्या सर्व फितुरेक इडें दिनासतना भियेनासतना धैर्यान पवित्रत्मेच्या प्रेरणान बरोवन आपल्या जिणयेंत आपणाक दिल्लें मिसांव संपूर्णायेक पावोवंक तयार जालो.
तशें आमी आमच्या जिवितांत भावार्थी जिवीत आमकां देवान दिलेली एक वर्तें दायज म्हणलें समजून घेवन ही संवसारी जिणी जियेतना संवसारांतल्यो संगती सबार रितींनी आमची जिणी त्या कुशीक व्हरता आसतना त्या लोकां बरी जो पाटलाव करनायलो कित्याक थंयसर तांच्या जिवितांत धदोशी मापान उंडे केले म्हणून ते परत सोम्याक सोदून आयले. त्या खातीर जेजू तांकां तांच्या जिवितांत ताचो पाटलाव करचेचो इरादो स्पश्ट करून दिता आनी म्हणटा सासनाक बाळच्या तसल्या खाणा खातीर सासनाक बाळच्या तसल्या जिविताच्या चालींत जियोवचें वर्तें भाग तुमकां लाभलां तें गळसून तुमी म्हजो पाटलाव करी जाय म्हणलें तो स्पश्ट करता. त्या खातीर देवान धाडलेल्या त्या मनशा पुताक पाती येवन ताच्या जिविताच्या चालींत ताणें जिणी जियोंक जाय म्हणलें तो स्पश्ट करता. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आमची जिणी भावार्थान जियोंक सर्व सक्रामेंत क्रिस्ती भावार्थाची सर्व शेगूण आनी नियमां आमकां दिल्यात. पवित्र सभा परत आनी परत आमच्या जिवितांत जागवणी दिता. आमी भावार्थांत सदांच एकवटीत रावचे खातीर देवान दाखयलेली वाट जेजून जियेल्लें तें संवसारी मेसावाचें जिवीत आमी जियोवचे खातीर आमकां आपोवणें आसा. सबार फावटी आमची जिणी संवसारी संगतींक वंदवातना आमी संतोश भरीत जाता. पूण सतानितीन भावार्थान आमी जियेता आसतना हेर आमचे विरोध वायट उलोवणें करूंक पुरो अडखळ हाडूंक पुरो आमच्या जिवितांत थंय बोट जोखून तो तशें करता अशें करता म्हणून आमची जिणी संवसारी संगतींक परत लबदोन जियोंक अवकाश करून दिवंक पुरो कारण जावंक पुरो. पूण तसल्या संगतींक इडे दिनासतना हांवें सोम्याचेर केंद्रीत जाल्ली जिणे जियोवची अदीक गरज आसा. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेश रितीन देवाची कृपा आनी आदार आमच्या जिविताचेर मागया. आमेन. C57. भेटयता बापा तुका जिणे किरकोळ हे आमचे ओपून दिता आज तुका सर्वेश्वरा सृष्टीर रचणारा भेटयता आमकांच तुका सर्वेश्वरा देण्या दातारा दयेन ओपून घे आमकां. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदारा देव बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. भोवत्या देवा आमच्या मोगाळ बापा दुंपावरी आमच्या मागण्यांचो आनी देण्यांचो परमळ तुजे मुखार सोडून दी. आत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानान फावो ते परी वांटो घेवंक कणवळ्यान आमकां कृपा दी. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकाचो लांब युग संपलो. विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायक पावलो. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गेंचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार.
पवित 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 दळबारांचो सर्वेश पावतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सगी तुका जय सगी तुका जय सगी तुका जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय जय सगी तुका जय सगी तुका जय सगी तुका जय बापा करोस तुम पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागताव जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे मोक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशा पसत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात बाबत सो गुट परगटूया सुमी जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणासो पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागताव सर्वेस्वराक आपली तुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परचडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर हांगासर जमलेल्या आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव हांव कुंवार मरिय देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जुजे फ्रेनाडा मेट्स आनी यशवेडी मार्तिरां संगाता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक
सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. एकामेकांक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती बावळती जिणे जियोंक आनी सदांच ताका मानता तसले जिणयेद्वारी महिमा हाडूंक आपयता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या मुखान बरोन सोम्या काळजांत येताय. तुकाच म्हाका दिवन जिणी नंदन करताय. स्वागत मोगाळ सोम्या काळजांत ये मन मागता. म्हाकाच तुका दिवन तुजे थंय एक जाता. स्वागत मोगाळ सोम्या काळजांत ये मन मागता. म्हाकाच तुका दिवन तुजे थंय एक जाता. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा जेजूच्या पुनर्जीवनपणा आमच्या गायिल्ल्या सैमाक तूं वखद लायताय आनी ते नवें करून आमकां ससनाच्या जिविताक तयार करताय. आमी घेतिल्ल्या सोडवणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची घटाय वाडय आनी अशें पास्काच्या गुटाचो फळ आमच्या जिवितांत चडय. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे वडोवकार. ओ 16. काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नमान तुका बरवश आमच्या माय म्हयन्याचे दुलोब्राणे चरना तुज्या लागता माये. माय म्हयन्याचे दुलोब्राणे चरना तुज्या लागता माये. मुखार पुत्रा सवे अंकवार मरे आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी. आमेन.